नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार. हांव गौरीश परबामणकर. 10 AM ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. टीसीपीच्या कलम 17(2) खाला खंयच्याच जमिनीचें करूंक ना रुपांतरण. ऑडचड जमिनीचेर प्लॉटिंग केला तांचेर करतले कारवाय. मंत्री विश्वजिताची युरीच्या प्रश्नाक जाप. हावसिंग सोसायट्यांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर फुडल्या विधानसभेच्या पयलीं हाडटा कायदो. मुख्यमंत्र्याचें विधानसभेत आश्वासन. रजिस्टर नाशिल्ल्यो हावसिंग सोसायट्यो आनी सेल डीड जावंक नाशिल्ल्या फ्लॅटां संदर्भात कार्लोस फेरेरान मांडिल्ली लक्षवेधी सुचोवणी. नेवऱ्या गांवांत 40 वर्सां पयलींचो रस्तो तशेंच बांयो प्लानाचेर दाखोवंक नाशिल्ल्यान आमदार विरेश चाळावलो. रस्तो अधिसुचीत करून बांयोय भायर काडून दिता म्हणून मुख्यमंत्र्याचें विरेशाक आश्वासन. विधानसभेत तापलो हक्कभंगाचो विशय. हक्कभंगाच्या विशयावयल्यान विजय फुर्योज. मुख्यमंत्र्याच्या यशस्वी मध्यस्थी उपरांत विजयान घेतली नमळायेची भूमिका. गोंयांत ओबीसींक शिक्षण, नोकरी तशेंच हेर क्षेत्रांनी मेळटा 27% आरक्षण. 2027 जावपी जातीनिहाय जनगणना हो सरकाराचो ऐतिहासीक निर्णय. ओबीसी महासंघाच्या 10व्या नॅशनल कन्व्हेन्शना वेळार मुख्यमंत्री उलयलो. बाजारात बसपी पारंपारीक माटोळेकारांकडल्यान घेवचे नात सोंपो कर. मुख्यमंत्र्याचे विधानसभेत आश्वासन. विजय सरदेसायान विधानसभेत मांडिल्ल्या प्रश्नाचेर मुख्यमंत्र्याची जाप. आनी आतां खबरो विस्तारांत. गोंयांत दोंगर कापणी विशीं वट्ट 1000 कागाळी टीसीपी कडेन दाखल जाल्यात. मात ताचेर आजून मेरेन कारवाय जावंक ना. ऑडचड जमिनीचेर मोठ्या प्रमाणात बेकायदेशीर प्लॉटिंग जाता म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरीन प्रश्न विचारिल्लो. ताचेर जाप दितना मंत्री विश्वजितान सांगले की टीसीपीच्या कलम 17(2) खाला खंयच्याच जमिनीचें रुपांतरण जावंक ना करूंक ना. 39A खाला आयिल्ल्या 950 अर्जांतले फकत 200 अर्जांक मान्यताय मेळ्ळा. ऑडचड जमिनीचेर जाणें प्लॉटिंग केला तांचेर कारवाय करता म्हणून मंत्री विश्वजितान जाप दिली. एक 1000 दोंगर बेकायदेशीरपणान कातरल्यात. कितलेशेच प्लॉटिंग केला. ऑर्चर्ड आनी नॅचरल कवर आशिल्ले जमनीचेरूय प्लॉटिंग केला. हाचेर कारवाय करतलो काय ना असो प्रस्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान विचारिल्लो. हाचेर जाप दितना मंत्री विश्वजितान सांगले की टीसीपीच्या कलम 17(2) खाला खंयच्याच जमनीचें रुपांतरण करूंक ना. 39A खाला आयिल्ल्या 950 अर्जांतले फकत 200 अर्जांक मान्यताय मेळ्ळा. ऑर्चर्ड जमनीचेर जाणीं प्लॉटिंग केला तांचेर कारवाय करता म्हूण मंत्री विश्वजितान जाप दिली. Details of complaints received, illegal plotting, hill cutting, हे सगळे मागलेले आणि action taken report. Why have you not provided information under 16B? Why TCP board remarks are not provided? You see once again, boss. How many applications have been converted under 16B, under 17(2), under 39A? Hazar hill cutting complaint. एक आज तुगेली complaint हा तुम्ही बरोयली ती आज स्पीकर सरांनी हाडल्या about hill cutting in the state of Goa. Under the name of unauthorized plotting and land filling. Case under process mu tumi answer dila. To be answered by HQ. Letter sent to police. Today speaker sir, even tugeli ek complaint ha je tui kankon umke it is said as under process. Under this 17A part section ha eka hata ya section ha dahan nahi. 1000 cases single in this particular cases. How many people have been prosecuted? 1000. It is a it comes under revenue, it comes under you, it comes under the home department. What honorable leader of opposition has said is actually valid. जाय ते कडे illegal plotting जाता आनी आमकां मागीर धांवचें पडटा थंय एक्शन घेवपाक. हांव मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून फुडल्या सेशनाचे पयलीं आमकां कितें तरी स्ट्रिक्ट लॉ हाडचें पडटलें. कित्याक हे लोक भायल्या भायर प्लॉटिंग करता आनी भायल्या भायर प्लॉट विकता आनी लोकांक एक प्लॉटिंग गांवांत जर पळयल्यार खुबशे कडेन इलिगॅलिटीज चालू आसता. मागीर आमी एक्शन घेता. आमची बी एक मर्यादा. आमी थंय FIR फायल करूं शकता. दुसरी गोष्ट आमी कितें एक्शन आमी घेतल्या कोणी आमकां कंप्लेन केल्यार जर I'll just give you the survey numbers again. I will tell you what I am doing. 1000 hill cutting, not a single case you have registered. एक खंय गायडलायनाचे वायलेशन जावंक ना 39 आनी इवन इन प्रोविजनल जर घातल्यार फायनली जर नोटिफाय जाल्यार तुवें म्हाका दाखोवचें. फायनली एक गोश्ट 39A अंडर नोटिफाय जावंक ना जे गायडलायनाचे विरोधान आहा आनी गायडलायनाचें उल्लंघन खंय जाल्यार जावंक ना.
2,70,000 स्क्वेअर मिटर फायनली नोटिफाय जाल्ले आसा आनी आयज हांवें आतांच तुजे पयलीं उत्तरान दिल्लें आसा जेन्ना युरीन विचारलेलें की 960 एप्लिकेशन आयिल्लीं तेज्यातले फक्त 200 एप्लिकेशन आमी कन्सिडर केल्ले आसा पण ज्युडिशियसली आमी कन्सिडर केल्ले आसा आनी खंयच उल्लंघन जावचें ना. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयभरांतल्या हावजींग सोसायट्यांक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर फुडल्या विधानसभेच्या पयलीं कायदो हाडून तांचो विशय सुटावो करपाचें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विधानसभेत दिलें. कितल्याशाच कडेन बिल्डरांनी बिल्डिंग्यो बांदल्यात पूण बिल्डिंगेची जमीन भलत्याचीच. सेल्डीड ना काय ना, फकत पोझेशन प्रमाणपत्राचेर हो फ्लॅट अमक्याचो म्हणून कळटा. तांचो प्रश्न कसो सुटावो करतले काय म्हणून हळदोणचो आमदार कार्लूस फेरेरान विधानसभेत लक्षवेधी सुचोवणी मांडिल्ली. फुडले विधानसभे पयलीं कायदो हाडून रजिस्टर नाशिल्ल्यो हावजींग सोसायट्यो आनी सेल्डीड जावंक नाशिल्ल्या पोरण्या फ्लॅटांचो विशय सुटावो करता. महाराष्ट्रात जसो मोफा कायदो आसा त्याच धर्तरेचेर हो कायदो हाडटा. सहकार, महसूल आनी कायदो खात्यान ह्या केशींचो अभ्यास करून आपल्याक अहवाल दिवचो अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान विधानसभेत सांगलें. हळदोणचो आमदार कार्लूस फेरेरान रजिस्टर नाशिल्ल्यो हावजींग सोसायट्यो आनी सेल्डीड जावंक नाशिल्ल्या पोरण्या फ्लॅटांच्या विशयाचेर विधानसभेत लक्षवेधी सुचोवणी मांडिल्ली. हाचेर विरेश बोरकार, विजय सरदेसाय, निलेश काब्राल आनी आमदार दिगंबर कामतीन उलोवप केलें. ते पोन्ने बिल्डींग आसलो ते बिल्डरान डेव्हलप केला, फकत एग्रीमेंट फॉर सेल केला आनी फुडें कांय केलें ना. थोडे बिल्डर ते ओरिजिनल डेव्हलपर आनी बिल्डर एग्रीमेंट करून ते मेले. आतां हे लोक अजून आहात विथ एन एग्रीमेंट. दे डिडंट डू हावजींग सोसायटी. कितें हावजींग सोसायटी केलो ना तो चिंतालो कायदो केन्ना चेंज जाल्यार हांव आनी बांदतलो, तो फायदो घेतलो अशें दवरलें तेणें. कित्याक एक पाटी सोसायटीक विकली जाल्यार सोसायटी फॉर्म जाली, कायद्यांनी रेजिस्टर जाता, मागीर सोसायटी हें दिता सर्टिफिकेट ऑफ मेंबरशीप, पूण तेंगे ताब्यांत वयता आनी सगळें तेंगे हातीन आहा. हो गेलो मागीर देखून दॅट इज एक प्रॉब्लम तेजे पासून. दुसरें तांकां फोर्स नाशिल्लें करपाक. थोडे 4 फ्लॅट 6 फ्लॅट आनी लोक अशे उरले मेले आनी सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन जालें. आतां प्रॉब्लम लोकांचो कितें, केन्ना सेल्डीड करूंक गेले जाल्यार, मॉर्टगेज करूंक गेले जाल्यार, लोन घेवपाक गेले जाल्यार रीण कांय करूंक जायना. कितें एग्रीमेंट आसा. एग्रीमेंट इज नॉट अ डॉक्युमेंट ऑफ टायटल, फकत इंट्रस्ट इन सेल. हाऊस नंबर आसा, हाऊस टॅक्स आहा, म्हूण फुडें कांय ना. सो इन महाराष्ट्रा एक कायदो आसा दॅट आमी म्हाका दिसता नाव रेरा हॅज टेकन केअर ऑफ इट, बट दॅट इज प्रिवियस टू रेरा. दॅट्स वाय माय कॉलिंग अटेन्शन इज स्पेसिफीक. दॅट कायदो आसा तो महाराष्ट्राचो, if that can be brought in here, because giving amnesty will only give provision for this, but you can't, unless you have a title, you cannot convey. That sale deed exemption alone will not happen. So my exemption alone will not happen. So my respectful submission is that if something can be worked out, even a provision where these people have died or how it can be done, like an administrator or your officer can execute on behalf of the owner. It has सगळे आसतले joint येवपाक. So my respectful submission is this can be done. होम बायरांक प्रोटेक्शन मेळूंक जाय, हेल्दी रियल इस्टेट डेव्हलपमेंट जावंक जाय आनी लॉंग स्टँडींग इश्यूज आहा ते रिजॉल्व जावपाक जाय. हाज्या खातीर महाराष्ट्राचो हो लॉ घेवप आनी ताचे की हायलायट्स घेवप हें गरजेचें अशें म्हाकाय दिसता. आमी महाराष्ट्रात जसो एक्ट आसा त्या पद्दतीचेर हांव म्हणटा तें जाता तितके बेगीन आमी एक म्हणजे फुडल्या असेंब्लीच्या पयलीं ऑर्डिनन्स हाडटा आनी मागीर एक्ट पास करता. बट विदीन 3 months हांव लॉ डिपार्टमेंट, कोऑपरेटीव डिपार्टमेंट हांकां आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट हांकां कंबायन येवन सगळो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ऑल्सो सगळ्यांक स्टडी करून वॉट टायप्स ऑफ इश्यूज आर देर इन द कोऑपरेटीव सोसायटी हे सगळे एकदां हाडटा. तुमचे सजेशन्स घेता वॉट एवर ती काडून दिवपा जाय तितक्यांची सजेशन्स घेता आनी फुडल्या लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली पयलीं वी आर कमिंग अप विथ एक्ट ऑर्डिनन्स काडटा आनी हे करता. इट इज अ गुड सजेशन. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. नेवऱ्या वाठारांत प्लॉटिंग केल्ल्या जागेत रस्तो आसतना तो दाखोवंक ना. थळाव्यांच्यो बांयो वयर घालून भितर घेतल्यात. डेप्युटी टावन प्लॅनरान पळोवणी करच्या आदींच परवाने दिल्यात तेन्ना ताचेर कारवाय करची, तशेंच रस्तो अधिसूचीत करून बांयो भायर काडून दिवपाची मागणी आमदार विरेश बोरकारान केल्ली. ताका जाप दिताना रस्तो अधिसूचीत करपा बरोबरूच बांयोय भायर काडून दिवपाचें आश्वासन मुख्यमंत्र्यान दिलें. तशेंच थळाव्यांची घरां कोण मोडून उडोवपाची धमकी दिता ताच्या आड कागाळ घर आपूण पळयता अशें ठाम उतरूय मुख्यमंत्र्यान विरेशाक दिलें. नेवरा ओ पिकेनो सर्वे नंबर 14/1 पार्ट 1 आनी सर्वे नंबर 15/1 हेका खुबश्यो परमिशन ग्रांट केल्या स्पीकर. सो स्पीकर सर म्हाका विचारपाचें आसा, कारण कितें आसा की हो जो गांव आसा हो गांव म्हाजो आनी ह्या गांवांत हो प्रोजेक्ट येता
थंय ऑलमोस्ट अरावंड 11 सुमार प्लॉटिंग केल्ली आसा डेव्हलपमेंटल करता. सो म्हाका स्पिकर सर विचारपाक जाय की जेन्ना TCP डिपार्टमेंट असली परमिशनां ग्रांट करता तेन्ना फॉर एक्झाम्पल कंपाऊंड वॉलाचें कंस्ट्रक्शन ऑफ कंपाऊंड वॉल, रिटेनिंग वॉल, सब डिव्हिजन ऑफ प्लॉट, बिल्डींग, विलास हे जेन्ना कंस्ट्रक्ट करपाक परमिशन्स ग्रांट करता जावं टेक्निकल क्लियरन्स दिता तेन्ना कितें कितें चॅकलिस्ट ही लागता आनी थंय सायट इन्स्पेक्शन जाता काय ना हेजो म्हाका उत्तर जो आसा तो मिनिस्टरा कडल्यान जाय. डिपार्टमेंटान आमी प्रत्येक गोष्ट चॅक करता. आनी दुसरी गोष्ट कितें आहा स्पिकर सर की ऑनरेबल मेंबरान एक प्रश्न विचारला की आमी चॅकिंग करता काय ना. आमी चॅकिंग करता आनी सगळे जे चॅकलिस्ट आसा इन्स्पेक्शन इज रिक्वायर्ड. चॅकलिस्ट इज एज पर वॉट एवर द गोवा लँड डेव्हलपमेंट अँड बिल्डींग कन्स्ट्रक्शन रेग्युलेशन जे आसा त्या रेग्युलेशन प्रमाणे चॅकलिस्ट केले वयता. फोटोग्राफीक एविडन्स बी आसता आनी हे सगळे फोटोग्राफ स्पिकर सर एक फोटोग्राफ जे आसा ते आमी हांवें म्हाज्या कडेन जे आसा हाडलेले आसा. आयज दिल्लीकारान ही प्रॉपर्टी जी आसा स्पेसिफिकली दिल्लीकारान घेतलेली आसा आनी ती प्रॉपर्टी स्पिकर सर आमी पळयता की आमचे लोकल जे आसा थंय जे देवाचें हें आसा म्हटल्यार डेंडलो जावं आमचो धालो ह्या त्या प्रॉपर्टीन एक बाय आसा ते बाये कडेन करता. थंय म्हाका एकूच विचारपाक जाय की तो प्रॉपर्टीन एक्झिस्टींग रोड आसा काय ना. पुलीस स्टेशनान सगळे लोकलांक आमच्या लोकलांक गांवच्या लोकांक ताणें पुलीस स्टेशनार व्हेले. सो कसो सांगता स्पिकर सर हे क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय कित्याक हांगा हांव एलेज करता स्पिकर हांव एलेज करता हे जे ऑफिसर आसा जावं तो डेप्युटी टाउन प्लॅनर अशोक कुमार हेणे करप्शनान इन्वॉल्व आसा कित्याक ते पळयनासतना परमिशन दिल्ली आसा. हांव एलेज करता हेजेर एक्शन घेतलो काय ना. Point of order, you cannot take names of people on the floor, not members of the house. He has to be, he can refer to the department and the division office, whatever it is. Main म्हणजे कितें स्पीकर सर की आयज तेणी ते जमीन ते रोड जो सोडला रिजनल प्लॅनान 10 मिटराचे वयर आसता तो रोडूच आमी दाखयतात. तेज्या पोनाचे रोड दाखयना. 2021चे रिजनल प्लॅनान ते सेटलमेंट दाखयल्ले. त्यांनी परमिशन मागलेले ओनली फॉर बाउंड्री वॉल. बाय जे आसा इज एक्सेसिबल टू द विलेजर्स अँड ऑल्सो हियर. लोकलांक पुलीस स्टेशनार गेले ह्या दिल्लीकारान लोकलांक पुलीस स्टेशनार गेले ही दादागिरी चल्ल्या. आमची लोकलांची घरां मोडटलो म्हूण सांगता ही दादागिरी चल्ल्या. कंप्लेन दी तुका जर कोण तशें सांगता आसत दी लोकलांची घरां मोडटलो म्हणून तूं लोकांना कंप्लेन दी पुलिशेन कोण मोडटा तो हांव पळयता. हांव तुका परत एकदा सांगता कंप्लेन दी. हांगासर आमी घरां वाचोवपा खातीर आसा लोकलांचे एकट्याचें घर मोडचें ना हांव स्पश्टपणे सांगता. TCP मिनिस्टरान ऑन रेकॉर्ड सांगलें तुजो रोड जो आहा तो 100 मीटर रोड त्या कन्सर्न प्रॉपर्टींतल्यान सोडला. कंप्लेन तुवें जी बाय सांगलेली ती बाय कंपाऊंडाच्या भायर सोडल्या. थंयसरल्या लोकांक ताणें प्लॅन दाखयला ना जाल्यार तूं परत एकदा सांगू शकता. ह्या हावजा मुखार उलयला मिनिस्टर त्यांनी कंपाऊंडाच्या भायर बाय सोडल्या. कंपाऊंडाच्या मदल्यान तुज्या रस्तोय 100 मीटर सोडला. PWDक स्वता TCP डिपार्टमेंट बरयता की तो रोड नोटिफाय करपा खातीर परमनंटली तो रोड नोटिफाय करून तुज्या लोकल लोकांक मेळटलो आनी ती बाय भायर उरतली. हे तरी फ्लोर ऑफ द हाऊस आन्सर केल्ले आहा आनी प्रॉमिस केल्ले आहा सो दॅट इट वील तुका मेळ्ळें. आनी देवस्थानाची बाय आसा ती बाय सोडली मरे ना ती न्हू 2 बाय आसा. एक पब्लीक बाय आसा आनी एक देवस्थानाची आसा. ती ताणें सोडटा म्हणून सांगलें अजून पर्यंत काय दिवना. थंय सगळे हांव परत एकदा ते चॅक करून घेवन हांव तेजेर अंजुमन हायस्कुलाचो मुख्याध्यापक उर्फान मुल्लान विधानसभेतल्या आमदार विजय सरदेसायाच्या स्टेटमेंटाचेर तिडक उक्तायत. विजय राजकीय सूडबुद्धींतल्यान आपलें नांव बदनाम करपाक सोदता अशें स्टेटमेंट केल्लें. विजयान त्याच्या ह्या स्टेटमेंटाक हरकत घेत विधानसभेतल्या चर्चेचेर भायर उलोवपाक मेळना तेन्ना आपूण ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करता म्हणून तो चाळवलो. ताका मुख्यमंत्र्यान शांतपणान जाप दीत विजयाक थंड केलो. पळयात पुराय बातमी. फटीची प्रमाणपत्रां दिवपाच्या विशया वयल्यान विधानसभेत बरीच चर्चा जाल्ली. ह्या चर्चे उपरांत मुख्यमंत्र्यान सगळ्या शाळांची चवकशी करपाचे निर्देश दिल्ले. दवल्लेच्या अंजुमन हायस्कुलाचो मुख्याध्यापक उर्फान मुल्लान मुख्यमंत्र्याचे निर्णयाचेर येवकार दीत विजयाचेर फोग काडिल्लो. विजय राजकी सूडबुद्धींतल्यान आपलें नांव बदनाम करपाक सोदता अशें स्टेटमेंटूय तांणी केल्लें. ताच्या ह्या स्टेटमेंटाक विजयान विधानसभेत हरकत घेतली. विधानसभेत जी चर्चा जाता ताचेर भायर उलोवप नासता तेन्ना उर्फानाच्या ह्या स्टेटमेंटाचो दाखलो दीत विजयान ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करता म्हूण आक्रमक भुमिका घेतली. उपरांत मुख्यमंत्र्याने सगळें आयकून घेत विजयाक शांतपणान जाप दिली. मुख्यमंत्र्याच्या भुमिके उपरांत विजयान समजूतदारपणा दाखयत ब्रीच ऑफ प्रिविलेज घालना म्हूण सांगलें. पयर तुमी एक अनाउन्समेंट केलो मराठीन की जे कितें हावजान जाता ते भायर कमेंट करपाक मराठीन ते म्हाका दिसता तुमच्या उर्फान मुल्ला म्हणटा तो समजूंक ना. ताणें आतां म्हजेर स्टेटमेंट काडला
की वेलकम्स द कोंकणीत एकदा काढ आता. ना स्पीकर सर ना हे I will move breach of privilege on this. I am moving a breach of privilege. And I know the procedure of moving a breach of privilege. I'll have to go to the privilege committee. हे वॉर्निंगान जावचें ना. ही दादागिरी जाली. तो हांगा स्टेटमेंट काडटा ही एक्युजेस फादर द MLA of unnecessarily maligning his image. खंयची इमेज? स्पीकर सर, It is my privilege to speak in the house, स्पीकर सर. एक फ्रॉड जाता ते हांव उलयतलोच. हांव कितें उलयता तें भायल्यान डिसायड जातलें. आनी मुखेलमंत्र्याक वेलकम करता तो. इट शोज दॅट तो ताजो मनीस म्हणून अशें म्हाका कोता येवचें ना. हांव ब्रीच ऑफ प्रिविलेज मूव करता. तुमी ताका डेप्युटी स्पीकराक गोज टू द प्रिविलेज कमिटी. डेप्युटी स्पीकराक सांगात हियरिंग स्टार्ट कर म्हणून. येवन ते हावजाक हाडटा. जे कोण फ्रॉडस्टर आहा तांकां एक्सपोज करूंकूच जाय. साहेब उलयला तेजेर हांवें रातीय सांगलां की हांव तेजेर थॉरो इन्क्वायरी करता म्हणून. आणि कोण जर अशा पद्दतीत भायर म्हणजे कालूच तुम्ही मराठीत केल्लो स्टेटमेंट म्हणजे म्हाकाय उदर निलेश विचारतालो की स्पीकरान नेमकें कितें म्हटलें आपल्याक कळूंक ना म्हणपाक. म्हाका तरी भायरूच सांगल्या कोंकणी विजय हांव खरेंच सांगता म्हाका निलेशान भायरूच विचारलें स्पीकरान कितें म्हटलें कोणाच्या हेजेर म्हटलें आतांच विचारलें तेणी भायर म्हाका. म्हणून स्पीकर सर परत एकदा तो सेम स्टेटमेंट क्लियर कट कोंकणीतल्यान व्यवस्थित वाचात आणि ह्यान फुडें सगळ्या जाणांनी लक्षात घेवचें की उदर हांवें आनी एकट्याक सांगलें की बाबा हावजातल्या विशयाचेर भायर कोणीच कशाच पद्दतीन उलोवपाक जायना आनी ताका उलोवपाचो अधिकार ना आनी तो उलोवपाक शकना. त्या खातीर तुमी परत एकदा आज कोंकणीतल्यान तो निव्वळ स्टेटमेंट दियात जेणे करून प्रेसाक खबर आहा बट ह्या सामान्य मनशाक जांकां ज्ञान ना पळय न्हू तेंच्यांनी असल्याने आपलें ज्ञान परजळीत करचें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोंयांत ओबीसींक 27% आरक्षण मेळटा. शिक्षण, नोकरी तशेंच हेर क्षेत्रांनी हे आरक्षण दिलां. 2027 जावपी जातीनिहाय जनगणना हो आमच्या सरकाराचो इतिहासीक निर्णय जावन आसा. हाका लागून ओबीसी समाजाक व्हडा प्रमाणात फायदे मेळटले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. गोंय सरकारान ओबीसी कॉर्पोरेशन स्थापन केलां जे शिक्षण, घर आनी उद्देगा खातीर रीण दिवन ओबीसीक मजत करता म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें. राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाच्या 10व्या नॅशनल कन्व्हेन्शन कार्यक्रमा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो आनी ह्या कन्व्हेन्शनाक महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस लेगीत हजर आशिल्लो. जो आपका न्याय है, जो आपका हक है, जो आपका रिजर्वेशन है वो आप लोगों को मिलना चाहिए. यानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार जहाँ पे आई है वहाँ पे हमेशा के लिए ओबीसी को उनका न्याय देने के लिए हमारी सरकार तत्पर है कि जब 27% रिजर्वेशन आपको जिस तरह से नेशनल लेवल पे मिलता है वही 27% रिजर्वेशन गोवा स्टेट में भी दिया जाता है. ये बड़े हक के साथ मैं कहता हूँ. इन रिजर्वेशन इन एजुकेशन, रिजर्वेशन इन जॉब्स और बाकी जगह पे जहाँ पे रिजर्वेशन देने का मौका जब जब मिलता है तब हमेशा के लिए हमने रिजर्वेशंस दिया है. इससे आगे यानी जब जॉब रिजर्वेशन में हो या प्रमोशंस में हो हमारी सरकार हमेशा के लिए तत्पर रही है. ओबीसी का सेंसस होना चाहिए. केंद्र सरकार ने डिक्लेयर करने के बाद 2027 में कास्ट बेसिस पे सेंसस अपने देश में पहली बार हो रही है. ये तो इतिहास है. इससे पहले कास्ट बेसिस पे सेंसस कभी नहीं हुआ था. गोवा सरकार में एट प्रेजेंट the 3 OBC ministers are working in my cabinet. So it is a proud moment for me. बाजारात बसपी पारंपारीक माटोळेकारांकडल्यान सोपो कर घेवचो न्हय अशे निर्देश पंचायत आनी पालिकांक दितले. तशेंच जे भायले लोक होलसेल दरांत फुलां विकतात तांचेर कारवाय करपाचे निर्देश पुलिसांक दितले अशें आश्वासन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें विधानसभेत दिलें. पारंपारीक माटोळेकार आणि रस्त्यार फुलां विकपी भायल्या लोकांचो विशय फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसायान सभाघरात शून्य प्रहारा वेळार मांडिल्लो. जे गोंयकार गांवठी भाजी पिकयतात तांकां त्यो विकपा खातीर बाजार मेळना. देखून तांकां आपल्यो गांवठी भाजी विकपाक मेळच्यो हे खातीर तांकां पंचायतीन आतां सावन ते चवथीच्या 11 दीस मेरेन बाजाराची सुवात तयार करून दिवची अशी मागणी आमदार विजय सरदेसाय हांणी केल्ली. तशेंच मुख्यमंत्री आपलो अर्थसंकल्प चवथीच्या माटोळे सारको स्वयंपूर्ण आसा अशें म्हणटा. मात गोंयकारांची चवथीची खरी माटोळी स्वयंपूर्ण करपाचेर लक्ष दिवचें. देखून जे पारंपारीक माटोळेचें सामान विकतात तांकां त्रास करचे न्हय आनी तांचो सोपो कर माफ करचो अशी मागणी सरदेसाय हांणी केल्ली. Attention of the House is called to the urgent need to direct local bodies, municipalities and village panchayats to allow designated areas for the sale of traditional local vegetables from now to the 11th day of Ganesh Chaturthi celebrations.
which are sourced, cultivated by local people in this season and have historical, cultural and traditional importance to Goa. Because जर माटोळी जर बरी जातली, ही बजेटाची न्ही, चवथीची माटोळी जर बरी जातली, जाल्यार जे आमचे कुमेरी कल्टिवेटर म्हणून तुमच्या वाठारांत कुमेरी म्हणून आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां तें स्थान दिल्लें, जाता कितें तांकां विकतना तांकां जागो ना. म्हळ्यार हांव सजेस्ट करता चवथीचे मेळा आसतात पळय ते लिगलायज विदाउट चार्जिंग फीज हे तांकां दिवचे, नाजाल्यार कितें करता थंयची म्युनिसिपालिटी वा थंयची पंचायत तांकां त्रास दिता. हे तुवें एक डायरेक्शन दिवचें पंचायतीक म्युनिसिपालिटीक की ही माटोळी बरी जावपा खातीर आपूण माटोळी म्हणून बजेट म्हणटा ती गोंयकारांची माटोळी बरी जावची. म्हाका एक क्लियर कट एश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्याक. जे पारंपरीक माटोळेकार बाजारात माटोळेचे सामान विकतात तांकां थाकाय दिवन तांचे कडल्यान सोपो कर वसूल करचो न्हय असे निर्देश पालिका आनी पंचायतींक दितले. तशेंच जे भायले लोक रस्त्यार होलसेलात फुलां विकतात तांचेर कारवाय करपाचे निर्देश पुलिसांक दितले अशें आश्वासन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत दिले. हांव सगळ्या म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन्स दिता, कारण जे पारंपारीक माटोळी विकपाक येता पळय न्ही तांकां हातूंतल्यान जो टॅक्स आसा पळय न्ही तो एक्झम्प्ट करचो. माटोळी सुद्दां जो पारंपारीक रित्या जो जेवन विकता पळय न्ही ताका सोंपो लायना. ना पूण तें तुवें सारकें डायरेक्शन इन्स्ट्रक्शन दिता. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. साळांतल्या श्री महादेव भूमिका देवस्थानाच्या वेव्हाराविशीं सद्याचे अध्यक्ष मेघश्याम राऊत हाणें केल्ले आरोप आदले देवस्थान समितीन न्हयकारल्यात. देवस्थानाच्या वेव्हारांत घोटाळो जाल्ल्याचो आरोप दिशाभूल करपी आसा अशें देवस्थानाचे आदले अध्यक्ष कालिदास राऊत आनी सचिव विशाल परब हाणें स्पश्ट केलां. महादेव भूमिका देवस्थानाचे विद्यमान अध्यक्ष मेघश्याम राऊत हाणें बुधवारा पत्रकार परिशद घेतिल्ली आनी ह्याच फाटभुंयेर देवस्थान समितीच्या आदल्या अध्यक्षा सयत आदल्या सचिवान पत्रकार परिशदेंत आदले देवस्थान समितीची बाजू मांडून मेघश्याम राऊत हांचेर टिका केली. चोर म्हणटा हे पयलीं तेणी सबंद लोकांक हेजी खोटी अफवा हे करता धाडटा. ते चोर म्हणचे पयलीं तांकां सिद्ध करपाक जाय. तो आज म्हणटा 60 लाख 40 लाख 90 लाख तेजी खंयच मनस्थिती सारकी ना. म्हणजे एक अमावंट सारको स्ट्रीट सांगपाक 90 लाख 60 लाख आनी 30 लाख जाय पळय ताका चोर म्हणपाक पयलीं कन्फर्म करपाक जाय बाबा कशें आनी कसले चोर ते. आमचे कडेन सगळे रिपोर्ट आहा, सगळे ऑडिट रिपोर्ट आहा. तेणी खंयची आयडिया मागली ती आमकां खबर ना, पण आमचे कडेन आज पर्यंत ऑडिट रिपोर्ट आहा. हांवें तो खरोच अक्षरशः हो फटींग म्हणस कित्याक तो सांगता आपणाक खबर ना आनी काय तेजे सायनी आहा सगळ्या एग्रिमेंटाक लोक ते फुडें वाचलेले एग्रिमेंटूय आहा आमच्या कडेन. लिस्ट डीड करपाक फक्त कमिटी नाका, सेक्रेटरी नाका आनी आमचो हो उपकार कोण अध्यक्ष लिस्ट डीड करपाक आमच्या कडेन महाजन जाय आनी ती लिस्ट डीड करून आमी मामलेदाराचें परमिशन घेतलेलें आहा. एप्लिकेशन केल्लें आमी 23/12/2022 आनी तेजे आमी थ्रुटी आमी ते एप्लिकेशन करून आमचे ते प्रॉपर परमिशन घेतलेलें मामलेदाराचें. ते वेलीड आहा 2026 पर्यंत. आनी ही कॉपी तुमी जाय झूम करा आनी पळया. आमची केला न्हू तेका लागून म्हाका उलोवचें पडलें आमकां. राजू ब्रांक ताका केन्ना ना तूं आतां कितले 2 वर्सां उलयता तो ताका रिजल्ट कितें मेळ्ळो आमच्या बद्दल ते सांगपाचें. 2 वर्सां तो आमच्या फाटल्यान लागलो. तुका रिजल्ट कितें मेळ्ळो साहेबाक तो तें हांव सांगता. ते सांगता तुका कितें रिजल्ट मेळ्ळो आजून पर्यंत कितें मेळ्ळो ना. आतां हो घालचो तो आतां तो हायकोर्टाचो म्हणटा ताका हायकोर्टा वचपाची गरज ना. आमचो हायकोर्ट आमी आजून पर्यंत देवी कडेन म्हणटा तुमच्या त्या देवी सपनान येता तूं देवीक सांग म्हणे हेंच्यानी हें अशें केलें हांकां तूं पळय म्हणा. तुका हायकोर्ट वचपाची गरज ना न्हू. हायकोर्ट कोणाक म्हणटा साधारण म्हणजे हायकोर्ट कोण अजून आमच्या गांवांतलो कोण आमच्या रावता प्रमुखाचे इतले खूब जावले पूण केन्ना ते कोर्टाक वचप ना. कोर्टाक वचना केन्ना देवळांत पुलीस हाडूंक ना. सोपो वसुली करप्यान धमकी दिवन खंडणी घेवपाचो प्रकार शिरगांवच्या लयराय देवळा कडेन घडला. ह्या विशीं सोपो घेवपी अजय गांवकर हाच्या आड लयराय देवळा कडेन फुलां विकपी विक्रेत्यांनी पुलिशेंत कागाळ केल्या. सोपो वसुली करतनाच धमकी दिवन खंडणी घेवपाचो प्रकार शिरगांवच्या लयराय देवळा लागसार घडला. या प्रकरणात दिवचल पुलिशेन BNS कायद्या खाला गुन्यांव नोंद करून चौकशी सुरू केल्या. फाटल्या 19 एप्रिल ते 27 जुलय मेरेन खंडणीचो हो प्रकार घडला. सोपो वसुली करपी अजय गांवकारान सोपो वसूल करतनाच धमकी दिवन 57,350 रुपया खंडणी घेतल्या अशें उषा गांवकर हांणी पुलिशेंत केल्ले कागाळीत म्हणलां. शिरगांवच्या श्री लयराय देवळा कडेन फुलां विकपी फूल विक्रेत्यां कडल्यान जबरदस्तीन खंडणी वसूल करपाचो प्रकार घडला अशी खवदळ घालपी म्हायती फुडें आयिल्ली आसा.
हे विशीं उषा गांवकर हे फूल विक्रेते बायलेन दिवचल पुलिशेंत कागाळ केल्ली आसा. दिवचल पुलिशेन हे कागाळीची दखल घेवन गुन्यांव नोंद केला आनी ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू केल्लो आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सोपो एकठांय करपी अजय गांवकरान आपणाक जितीच मारपाची धमकी दिवन बळजबरीन आपणा कडल्यान जवळपास 57,350 रुपया खंडणी वसूल केल्या अशी कागाळ उषा गांवकर हे बायलेन दिवचल पुलिशेंत केल्या. 19 एप्रील ते 29 जुलय मजगती खंडणी वसूल करपाचो हो प्रकार घडला अशें तिणें कागाळेक स्पश्ट केल्लें आसा. मजगती हे विशीं लयराय देवस्थान समिती कडेन संपर्क केलो तेन्ना ह्या प्रकरणा कडेन देवस्थान समितीचो अजिबात संबंध ना अशें देवस्थानाचे अध्यक्ष दिनानाथ गांवकर हांणी स्पश्ट केलें. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. नव्या गणने प्रमाण राज्यात 86,976 पोशिल्ले आणि 27,864 हेडपी धरून 1,14,840 सुणी आसात. हेडपी गोरवांचो आंकडो 9,459 आसा. तशेंच राज्यांतल्या सगळ्या जनावरांचो आंकडो 2,57,140 आसा अशी माहिती पशुसंवर्धन मंत्री निळकंठ हळर्णकरान दिली. ह्या विशीं आमदार विजय सरदेसायान लेखी प्रश्न विचारिल्लो. गोंया सयत देशभरात हालींच जाल्ल्या जनावरां आनी सवण्यांच्या जनगणने प्रमाण गोंयांतल्या जनावरांचो आनी सवण्यांचो आंकडो कितलो आसा असो प्रश्न आमदार विजय सरदेसायान विचारिल्लो. ताका जाप दितना मंत्री निळकंठ हळर्णकरान सांगलें की नोव्हेंबर 2024 ते एप्रील 2025 ह्या काळात जनावरां आनी सवण्यांची गणना केल्या. तातूंतल्यान राज्यांत पोशिल्ल्या जनावरांचो आंकडो 2,57,140 इतलो आशिल्ल्याचे मंत्री हळर्णकरान सांगले. हे विशीं तांणी आंकडेवारी सादर केल्या ती अशी: गोरवां उत्तर गोंयांत 26,956 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 33,291. म्हशी उत्तर गोंयांत 12,589 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 14,618. बोकडां उत्तर गोंयांत 4,269 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 5,177. दुकर उत्तर गोंयांत 4,570 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 30,910. घोडे उत्तर गोंयांत 3, दक्षिण गोंयांत 12. सुणे उत्तर गोंयांत 33,138 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 53,838. सोंशे उत्तर गोंयांत 138 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 287. हत्ती उत्तर गोंयांत 0, दक्षिण गोंयांत 10. मेंढरां उत्तर गोंयांत 8, दक्षिण गोंयांत 0. उंट उत्तर गोंयांत 0, दक्षिण गोंयांत 2. गाढव उत्तर गोंयांत 1, दक्षिण गोंयांत 0. हेडपी गोरवां उत्तर गोंयांत 5,085 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 4,374. भटकी सुणी उत्तर गोंयांत 15,370 जाल्यार दक्षिण गोंयांत 12,494. राज्यांत आतां मेरेन कितल्या जाणांनी सुणे पोशिल्ल्याची नोंद केल्या आनी बेकायदेशीरपणान कितल्या जाणांनी सुणे पोसल्यात तांचेर कारवाय केल्या काय ना असो प्रश्न विजय सरदेसायान केल्लो. आतां मेरेन 7 जाणांनी सुणे पोशिल्ल्याची नोंदणी केल्या. नोंदणी केल्ल्यांनी बॉक्सर, रॉटव्हिलर, लॅब्राडोर, जॅक रुसेल ह्या प्रजातींची सुणी पोसल्यात अशी माहिती मंत्री निळकंठ हळर्णकरान दिली. राज्यांत फकत एकूच गाढव आसा. 7 पोशिल्ल्या सुण्यांची नोंद. दक्षिण गोंयांत 10 हत्ती. राज्यांतल्या पक्ष्यांचो आंकडो 6,06,683. उत्तर गोंयांत 1,97,745 सवणी. दक्षिण गोंयांत 4,08,968 सवणी. हातूंत कोंबड्यो, टर्की, बदक आनी हेर पक्ष्यांचो लेगीत आस्पाव आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. हे आशिल्ले 10 AM बुलेटिन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरां. पळयत रावात गोमंतक TV.
आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं। प्रमोशन चाहिए? पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना,